Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. लायटीच्या बिलांतली इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी सरकाराच्या तिजोरेंत वता. मात उपरांत ते पयशे खंय डायवर्ट जाता आनी कोण खंय कड्डिता तेंच कळना. आतां ते ड्युटी चार्जीस वेगळे काडून ताचेर रीण घेवन अंडरग्रावंड केबलिंग फुडें व्हरपाचो मंत्र्याचो प्लान. प्रस्ताव मंत्रिमंडळा मुखार घालपाची तयारी ताणें केल्या. We are going to remove that electrical duty fee into from the consolidated fund in a separate account आनी तेजेर आमी लोन घेवन ती कामां चालू करपाचो हेतू आमी आज सी एमाक सांगला आनी सी एमान एग्री जाला. सो नेक्स्ट कॅबिनेटाक most probably we will come with the cabinet note for removing electrical duty charge from the consolidated fund to a separate budget, so separate fund of electricity department, and take a loan on that and continue our underground cabling. Ribandar पाट्यार smart city सकल अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम मंत्र्याच्या हातांत सुरू जालें. स्ट्रीट लायटी आनी वीज पुरवण यंत्रणेच्या मेंटेनन्साची वाट लागल्या. वेगवेगळ्या खात्यांनी आनी खासदार निधींतल्यान केल्ली लायटीची कामां मेंटेनन्साक लायटीच्या खात्या सकल हाडपाक खंय फायल घाल्ली, ती खंय भोंवता ती मंत्र्याकूच खबर ना. आसता. एक वर्स पयलीं हांवें स्टेटमेंट दिल्लो, पूण तें कितें जाता, हांगा तें नासता फायल. हांवें सी एमाकूय 10 फावटी सांगली की role of electricity department has to be done. नाल्यार कितें जाता, आतां स्मार्ट सिटी, आतां तेणें कितें केलां, तेणें आतां चार्ज केला आनी been handed over to electricity department. This is to be role. आतां खंयच्या डिपार्टमेंटान जर पोल घातले, ते department has to hand over to electricity for the maintenance. ते घालता आनी मागीर खबरूच आसना आनी मागीर लोकांक लोक ब्लेम करता की डिपार्टमेंटाची लायटी चलना म्हूण. सो हो हांवें एक वर्स पयलीं सी एमाक सांगून हांवें प्रपोजल धाडलेलो. ती घुंवता खंय म्हाका खबर ना. ते सी एमा कडेन हांव परतून विचारतलो. My idea behind is that all electrical utility poles where there are public utility जाग्यार आसा should be maintain by electricity department. केबलिंगाचें काम सुरू करतना आमदार बाबूश आनी रायबंदरचो नगरसेवक रुपेश हळर्णकारूय आशिल्लो. And this is a long pending demand for the people. I feel Ribandar has been neglected all this while. Now basically we are taking interest, and I am telling you that Ribandar also will be a part. It didn't look like it was a part of the CCP and because all the funds actually for the CCP was never actually spent as far as development of Ribandar is concerned. But we will be seeing that equal funds basically is diverted to Ribandar. आनी ऑनरेबल, म्हाका याद आसा, honourable chief minister, ex chief minister Manohar Parrikar जेन्ना फर्स्ट टायम ट्रिटमेंटाक अमेरिकेक वयतालो, तेन्ना तेणें ह्या एमडीक स्मार्ट सिटीचेर सांगलेलें की आपूण परत येवच्या पयलीं हांगसरल्यान काम कमेन्स जावपाक जाय. आनी म्हाका आयज ती याद येता. हांगा ना आसल्या कारणान थोडें हें जाता, कारण तेज्या फाटीक लागून डायरेक्शनाचेर हो प्रोजेक्ट आमी हातीन घेतलेलो आनी एक वर्स आमचो आतांचो एमएलए तो फॉलोअप करून आयज आमचो एसटी एक प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो. आनी रायबंदकारांक आमी सांगलेलें की बाबा, हे कंप्लीट काम, तुमचो प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करता. तो ऑलमोस्ट आयज क्लियर जालो. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.